गुड मॉर्निंग आय टू फॅमिली. आय होप तुम्ही सगळी बरी आहे आणि आम्ही बरी आहे अँड वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आणि ते आता 11:15 झाली आणि हांव स्टार्ट केला व्लॉग आणि आता लंचा तयारी करूं वयता. आनी ब्रेकफास्ट जालो आमगेलो इलो ते आनी शूट केलो ना कित्याक गडबड जाता एके फावटी न्हू बाबा मागीर जागा आसता कितें आसता ताका लागून ते आनी मेळना करपाक. आणि आयज हांवें पनीर स्टफ चपाती केलेली सॉर्ट ऑफ हे कितें म्हणटात ती आमगेले पराठा टायप तेश करून केलोले तेश करून केलो ते आनी कड कित्याक आमगे प्रोटीन इंटेक सामको लेस आसता सो ताका लागून चिल्ले पनीर घालून तेश करून कोतो म्हण ओके तें केलें. आनी आयज लंचा वेज थाली करपाची तिलें सगळे रायस आनी चपाती आसता तेश करून दाळ आनी खंयची भाजी तेश करून चोयता खंयची भाजी करती कॉलीफ्लावर मोस्टली कॉलीफ्लावर नाल्यार मिक्स करून चोयता ओके. आनी दाखयता तुमकां. आनी आतां बाबा सद्या न्हिदलो आतां न्हिदलो आसतना हांव कोता सगळें ओके. सो दाळ करपाची हांवें दाळ पळोवंक मेळ्ळली दोन भाशेन ऑरेंज आनी कितें म्हणटा ताका चना दाळ ओके. आनी ऑनियन टोमॅटो ग्रीन चिली ड्राय चिली जिंजर गार्लीक आनी आयज आमकां फ्रेश करून घातली हांवें सगळी करी लिव्स सो तीं घालता आनी आतां तडका घालता आनी हें घालून जमता. सो फ्रेंड्स मुगे दाळ जाली ती हांवें सिंपल तडका घालून ती तुका केल्या आनी ती आनी शूट केली ना हांवें. आनी आतां कॅबेज कोता कॅबेज विथ ग्रीन पीस घालून आनी रायस म्हणटा करपाक दवरला चपाती मागीर कोतलें पीठ ऑलरेडी मळो हांवें ओके. चल दाखयता मागीर मुखार. हांवें कॅबेज आनी ग्रीन पिसा भाजी करपाक दवरली आनी तितून न्हू हांवें जिंजर ग्रीन चिली आनी जिरा घायला आनी हेचे मातशें हें करता पयलें ओके. आनी तितून आतां एड करता स्पायसीस आमगेले रेड चिली पावडर कोरिएंडर पावडर रेड चिली आनी टर्मरीक आतां मिक्स केलें म्हणटा मागीर कॅबेज घालता. सो फ्रेंड्स मुगे भाजी शिजता थिंगा आनी हांवें न्हू तितून कांयच घालना ऑनियन टोमॅटो बीन कांय घालना सो बेश्टी कित्याक एक्टींग शोल्डरांक घायलो ताका कितकोन घामेल तिचो बुतूश हय ताका आतां भूक लागल्या सो ताका आतां फीड करता तेन्ना म्हणल्यार ती शिजतली एक 10 मिनिट्स लागतली आनी ऑलरेडी 12:30 जावन गेली 10 मिनिट्स लो फ्लेमाचेर दवरलें न्हू ताका पयलीं फीड करता पूण न्हिदपा येयला. सो फ्रेंड मुगेंचे हातान जाल्या दाळ रांदून आनी हांव टायम दाखयता तुमकांचे 2:08 जाली आनी ते बाबा बरें मातशें हें जाता न्हू टायम मदें वचो पडटा सो जालें. आनी चपाती उरली मुगे करपाची चपाती हांवें आसूं म्हणलें आनी सोलकडी बी सगळें जालें आनी दाखयता मुगे लंच कितें कितें आहा तें शीत मागीर सॅलड कॅबेज आनी हेची ग्रीन पिसा भाजी पिकल आनी दाळ आनी सोलकडी अजून जाली ती दापून दवरलें हांवें लंच कोता आनी मागीर मेळटा तुमकां सोमतें. Later that same evening. हॅलो फ्रेंड्स इंचे आफ्टरनून सांगात मेळटा तुमकां आनी मागीर लंच बी केलो आनी हांव न्हिदतो म्हण आहलोलें मागीर बाबा तो न्हिदलेलो ना म्हण मुगेली न्हीद जालो मागीर दोळे बीनचे कितें करून जालें तेचे आनी आतां ताका लागून बेगीन न्हावयलें ताका न्हिदतो म्हण आनी आतां सोमतो न्हिदलो तो न्हावून पुसता म्हणल्यार न्हिदलो आनी तो न्हिदलो आसतना हांव आतां मातशें हें कोता कितें म्हणटा तें डिनर रेडी कोता. डिनराक चपाती आनी हें करपाचें कितें भाजी मिक्स वेजिटेबल कोता ओके. आफ्टरनून चपाती करपाक म्हाका टायमूय मेळ्ळो ना सो ताका लागून तें कोता. आनी आतां म्हाका 5:45 जावपा येयली सो ताका लागून बेगीन कोता. आनी इन केस पावस ना जाल्यार मातशें म्हाका कितें वचून येवपाचें विथ द फर्स्ट क्राय ना जाल्यार वॉक ओवरा बाबा लागून मातशें कितें टॉयज बीन चोवपा जाय म्हाका. सो हांवें ऑनलायन ऑर्डर केलोलें ते फर्स्ट क्रायाचेर सावन आमगेंक लागीं म्हणल्यार वचपाक विचारता म्हाका म्हणल्यार तेंगे डिलिव्हरी अजून पावलोली ना ताका लागून चोवपा जाय ते थितर बीन ते तोंडां हात बीन घालीत रावता न्हू तो ताका लागून ते आहलें मातशें बऱ्या पडटाय न्हू सो तें चोवपा जाय इन केस म्हाका पावस ना जाल्यार वयतलें पावस जाल्यार वचपाना आनी बाबा बी न्हिदलो आहल्यार
नाजाल्यार वचपाक मेळपाना म्हाका. ओके, आनी आतां वयता वेजिटेबल करपाक. पळय तुमी मागीर हेची भाजी करपाक न्हू, सगळें कट करून दवरला. ऑनियन, टमॅटो आनी जिंजर आनी गार्लीक बेश्टें चॉप केलें आनी सगळी वेजिटेबल्स तितून मिक्स केले. इल्लोसो हाफ हें केलं, बीटरूट आनी कॅप्सिकम, कॅरट, फ्रेंच बीन आनी कॉलीफ्लावर. तेका हांवें मातशें बॉयल करून दिला मीठ घालून. तेका कीड बीन आसता न्हू तेका. गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स. सो रात्री व्लॉग एंडींग आसा. आतां घेता आनी आतां 11:30 जालें मॉर्निंग. आनी मागीर आनी कांय शूट करपाक मेळना म्हाका. भाजी केल्ना पासून हाफू केल्ली आनी मागीर ती भयणी करपाक लायली कित्याक बाबा हें रडपाक लागलो. आनी मागीर आनी सोडलो ना तेणें म्हाका. तो इवनिंग जालें म्हणटा तेशी कोता. एक इवनिंग जालें म्हणटा हांव जाय पडटा. सो काल तुमकां सांगलो न्हू हांव हिंग वयता म्हणून फर्स्ट क्राया, नाजाल्यार त्या वॉकवरात थिंग पासून म्हाका वचो मेळना. ताका लागून आनी मागीर तो न्हिदलो म्हणटकच 8:30 कितें न्हावला आनी हांवूय न्हिदला. काल डिनर बी कांयच करूं ना हांवें. सो तो न्हिदलो. येस अशें आतां हातीन कोटांक घालून दवरलो तेका. आनी डिनर बी कांय करिनासतना न्हिदलें. 8:30 न्हावला, बेगीन न्हावलें आनी न्हिदलें. तो न्हिदलो आसतना मागीर न्हिदू जायना न्हू तेका लागून. आनी हांवें आतां राती बी न्हिदू जालो ना अशें म्हगेली सारकी. एंड येस मुगे ब्लॉग बारकेलोसो ब्लॉग आहलो. आय होप तुमकां मुगे ब्लॉग लायक जातलो. देन प्लीज डू लायक, शेअर एंड सब्सक्रायब टू आवर चॅनल. आनी कोणें केलें ना जाल्यार प्लीज सब्सक्रायब कराय. आनी अशें बाबाचें कितकोन आहा तशें. हाय बुटूश. हाय. आनी गलू तो आतां न्हिदे येयलो आहा तेका आतां न्हीद घालता. आनी मागीर चोयता. आयज ब्लॉग हांवें मॉर्निंगसान बीन कांय स्टार्ट केलें ना हांवें अजून. सो ओके, टील देन बाय, टेक केअर आनी मोग आसूं.